हॅलो गोंयकार, खंय आहा तुमी सगळे? हांवूय हा बरो. सजमता सगळीं बरी हा म्हूण. नवो दीस, नवी सकाळ. पळय आयचो दीस, स्काय बा बरी दिसता पळोवपाक. आनी हांव येयल्लो म्हज्या गार्डनान मातसो नदर मारपाक. पळयल्यार टमाटां सारकी खूब पिकलेलीं हा. दाखयता मागीर तुमकां. ही पळय कितलींच पिकले टमाटां, खूब जाल्या. आयज सगळीं काडची पडटलीं. सगळीं बाराबर पिकले. आनी हिंगासर हा चेरी टोमॅटोज. पळय चेरी टोमॅटो खूब पिकल्या. आयज सगळीं हावस करची पडटली. पिकोन झडटा पळय तीं कितलींच पडल्या, जमनीचेर पडलेलीं. हें पळय पळय पिकोन हाला पडटा सगळीं. पळय मागीर काडटा, इवनिंग टायम मेवता पळय तेन्ना. आतां मातशें बाजारान वचपाचो टायम जालो. असो बाजारान इल्लें शॉपिंग करून येता. थोडें घराचें सामान जाय म्हाका. पळय मागीर मेवता तुमकां. चल तर मेवया मागीर. येवकार म्हज्या कुजनान. आयज घेवन येयला तुमकां एक नवी रेसिपी आमची वांयगी बेबी आबुजीन. ओके, कोण आबुजीन म्हणटा तांकां, कोण झिब्रा ब्रिंजॉल. ही पळय ती व्हडलीं धाकटुली. आनी ती आयज हांव तुमकां स्टाफींग करून दाखयता. ओके, पळयात वॉश बा करून दवरले हांवें. आतां फुडें कितें करता तें दाखयता तुमकां. आतां तांकां हांव स्टाफिंगाक ती रेडी करता. ही कातरून घेवंक जाय ती. ही कातरपाची. दोन सायडी चिरून घेवपाच्यो. ही ओपन जावंक जाय. ही कातरले हांवें हें स्टाफिंगाक लागून. ही सगळ्यो ही कातरून घेता आनी दाखयता तुमकां. मसाले काडले हांवें तेजे फिलिंगाचे. कळे काडले दाखयता तुमकां कितें कितें घाल्ला तें. पळय हे मसाले: कोरिएंडर पावडर, मद्रास करी पावडर, हो आमचो गरम मसाला, हल्दी पावडर, चिली पावडर आनी हो भाजी मसाला. बेश्टो आमच्या गोंयान खंयसरूय मेवता शॉपांनी तो. इनकेस तुमचेशी हे पावडर मसाले कितें आहा तेच घेया घरान. कोल्ले कोल्ले आहा ते. इनकेस नात जाल्यार इवन आमचो सिंपल रिचार्ज मसालो घेयात. रिचार्ज मसाला फिलिंग करा. इजी सारके. ओके, इंडियन स्टायल मातशे हे मिक्स मसाले घाले. आतां हांव मिक्स मसालो घालून करता. हो सगळे दाखयले पळय तें. तुमकां सिंपल करूंक जाय जाल्यार रिचार्ज मसाला घालून करूया. सिंपल एंड फास्ट. मसाल्याक हांवें इल्लें तेल गरम करून दवरलां. हिंगासर हे पळय चड घेवपाचें ना, इतलें घाल्लां हांवें मसाल्याक तें. आनी तितून घालता सांसवां. ही फ्लेवरिंगाक सांसवां घाल्ले तें. सांसवां तितून एड करचो ना. मातशें बरें जाय न्हू सांसवांचो फ्लेवर भायर सरो न्ही ते तेलान येवंक जावो. तापलें आमचें तेल पळय. बरो धुंवर सुट्टा पळय तेजो. तडका मारता पळय. आतां हें मसाल्यान घालपाचें. जाय तितल्यान घाला. पळय हे मसाल्यान ओतोवपाचें. बरो वास सुट्टलो. तुमचो मसालो भाजून येतलो. हो आमचो फिलिंगाचो मसालो. सांबाळात, हातीर गरम तेल घालशात. सांबाळून घाला. तेल सारकें गरम हातान घालूंक जाय. पळय जालें. आनी आतां मिक्स करून घेवपाचो मसालो सगळो. बरो वास येतलो तडकाचो कहो. हे पळय 1 टीस्पून शुगर घालपाची. केदो हांवें ती वांयगी कातरून दवरली न्हू. हे पळय आतां तांकां फिलिंग करपाचो तो मसालो. आख्खी कातूंक ना ती. पळय ही दवरलेली हांवें केदो दाखयली तुमकां हांवें. आख्खी काडल्यार पडटली नाल्यार. आनी हो मसाला तितून हो फिलिंग करून घेवपाचो. आतां भितर घालपाचो मसालो. बरो फिलिंग करून घेवपाचो. हें ओपन करा आनी फिलिंग करा बरो. सगळे सायडीन ओपन करूंक जाय. पळय हो मसाला हितून भरून घे सारको. पळय हांवें सगळे सायडीन ओपन केला सारको. बरो न्ही हालासान बरो न्ही, बरोच बरा. पळय फिलिंग केल्या उपरांत हो जातलो मसालो. पळय खंय फिलिंग करून घेवपाची. सगळी फिलिंग करता आनी मागीर दाखयता तुमकां फुडें. स्टाफिंग करून जाली आमची वांयगी. हे पळय प्लेटीन घालून दवरलें हांवें तयार करून. पळय दिसता सगळी स्टाफिंग करून दवरल्या. आनी तांकां आतां पळय मसालो काडला हांवें. तेजे कुशीकूच आहा पळय भशेन हांवें मसालो काडून दवरला.
हो मसालो काडला तांकां थोडेशे मूठ भर चून हो मसालो तेजो इल्लीशें मूठ भर चून गेल्लो हांवें मेथयो गेल्ले थोड्योश्यो हळदीचो पिठो जिरें आमचे कोनफिरी इल्लीशी आमसाण सुक्यो मिरसांगो आनी कांदो एक कांदो हांवें भाजून फ्राय करून दवरलो पळय ऑलरेडी हो तेजो मसालो वांटून घेवपाचो ओके आनी ते मसाल्यान ही पळय एक बोल हांवें सुंगटां गेल्ले सुकी सुंगटां आमची गोंयची ही भाजून घेवपाची कायलीचेर बरी सारकी करून दाखयता तुमकां पळय ही सुकी सुंगटां बरी भाजून घेवपाची कायलीचेर मातशें तेल घालपाचें बरी रोस्ट करून घेवपाची ती कडक कमी जाल्या उपरांत दाखयता रेडी जाली सुंगटां सारकी भाजली पळय काडटा आतां सुंगटां भाजून पळय मसाल्यान एड केले आतां हें सगळें वांटपाचें सुंगटां सोद मिक्सरान घालून तेजो मसालो करून घेवपाचो सगळो फ्लेवर हे सुंगटांचेरूच आहा तो ग्रेवीक वांयगी भाजून घेवपाची आतां फिलींग केल्या पळय ती कायल रेडी केल्या हे पळय बरी कायल गरम जाले की ही वांयगी कायलीन सोडपाची फिलींग केल्या ती आणि आता धापपाची 7-8 मिनटां फ्राय करून घेवपाची वांयगी स्लो उज्याचेर जालो मसालो वांटून आनी वांयगी भाजून जाली दाखयता तुमकां हे पळय हो मसालो वांटला पळय तो आनी वांयगी भाजून काडल्या पळय वांयगी खंय दिसता फिलींग केलें तो हेंच आहा पळय आमची भरलेली चेपणेची तोरां खंय आसता तो मसालो पळय तांकां सारको भरलेलो आहा पळय सगल्यांक आतां फुडलो प्रोसेस पळया चल फुडें दाखयता तुमकां पळय कायल गेल्लें तेल गरम ऑलरेडी रेडी आहा करीपत्त घाल्ली हाफ कप कांदो बरो बारीक चॉप केला बरो भाजून घेवपाचो कांदो जालो आमचो रेडी एक टमाट गेल्लें धाकटुशें बारीक चॉप करून हें बरें सोते करून घेवपाचें बरें दोनी मिक्स जावनी ग्रेवी कशी जावंक जाय जालें बरें भाजलें आतां मसालो एड करुया मसालो बरो भाजून घेता जालो मसालो भाजून पळय सारको सुको जाता पळय भाजल्या उपरांत तो आतां ते मिक्सराचें उदक उरलेलें न्हू तें एड करता हांव आतां उदक एड केला आनी आतां वांयगी घालपाची दोनी वांयगी प्लेस करपाची मसाल्यान पळय वांयगी प्लेस केली तितून हांवें मातशें हलयता मिक्स जावपाक स्लो फ्लेमीचेर बंद करून 10 मिनटां कूक करपाची सारकें स्लो फ्लेमीचेर कूक जावन ती मसाल्यान दाखयता फुडें जाली आमची डिश रेडी 10 मिनटां शिजयली हांवें पळया आतां कशें कितें जालां तें
ब्रो वास येयलो सारको आमची गोंयची सांबाऱ्याची कोडी आसता जाणा सारको तोहो वास येयलो म्हाका ओपन कोत्ताच कित्याक आमी ती सुंगटां वांटून घाल्ल्या न्हू सुकी सेम सांबाऱ्याच्या कोडयेचो हो वास येयलो म्हाका वास तरी बरो येयला चल ऑलमोस्ट जाले पळय आतां इल्ली कोरिएंडर घालया आनी फिनीश करूया कोरिएंडर घालता ही पळय डिश रेडी आमची प्लेटिंग कोत्ता आनी दाखयता मागीर जाली डिश रेडी तुमकां आतां दाखयता प्लेटिंग ऑलरेडी केलें खंय केला तें पळयात तुमी दाखयता आतां प्लेटिंग केला पळय तें सांगा डिश कशी लागल्या पळय ती तुमकां आनी डिशाचेर पळय गार्निशींग केला ते तुमकां रेसिपीच्या एंडाक पळोवंक मेळटलें कशें प्रिपरेशन केलां पळय तें गार्निशींग वयर केलां पळय तें प्रॉन्साचें तें रेसिपीचे सारकें एंडाक आहा एंड पासून रेसिपी पळयात तुमकां हें गार्निशींग कशें केलां पळय तें दिसती पडटलें आयची रेसिपी कशी लागल्या ती सांगात म्हाका कमेंट करा आनी सांगात ओके आनी तुमी कोण हुंयसान पळयता हुंयचे गांवांसान पळयता ते म्हाका कमेंट करून सांगा कोणूय तर आमचे गोंयकार सगळे संवसाराक शिंपडलेले आसात सो तुमी हुंयसान म्हजो व्हिडिओ पळयता तो कमेंट करून सांगा प्लीज आनी शेअरूय करा आनी सबस्क्राईब करा चल तर फुडल्या व्हिडिओन मेळुया आदेवस two-tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming through the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would end the both of us. There's a first for everything, like a hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her I love you goodbye. And though it hurts to watch my whole world become the one that she would be, the thing that I forgot would set her free. I taught her how to leave. Summer, man, it feels like yesterday when she was looking out that window on the bus to second grade. The first step she'd ever take, the first cut from a heartbreak. Been through it all, but now it's time to go our separate ways. There's a first for everything, like her hair